बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू. जेजू वाऱ्याचो आनी दर्याचोय दोनी. सुरवातीची उतरां. एकलोच आमचो सोमी आनी एकलोच आमचो दोनी, तोच तो जेजू क्रिस्त. जेजूक फुडें घाल आनी तुजें सगळें काम बरे भाशेन जावंक पावतलें. जेजूक बळ आसा तुका वयर काडून आनी सकला उडोवंक. जेजूक शक्ती आसा तुका जिवीत दिवंक आनी मरण हाडूंक. तर दर मनशाचें जिवीत जेजूचेर आमी दवरूंक, ताचेर आमचो पुराय विस्वास आनी बावाट दवरूंक आमी शिकूंक आमकां ह्या मिसांतल्यान उक्तें मन मागुया. मोगाच्या बाबळीनू आयज नोवेनाचो 8वो दीस आनी ह्या 8व्या दिसा आमी नियाळ करता जेजू वाऱ्याचो आनी दर्याचो धनी. जेन्ना जेन्ना आमच्या जिवितांत कोश्ट येतात, दूख येता आनी असल्या वेळार आमी प्रश्न करता देवाक, देवा तूं खंय आसाय? आनी जेजू म्हणटा हांव तुज्या सांगाता आसा. मोगाच्या बाबळीनू जेन्ना जेन्ना आमच्या कोश्टा वेळार, दुखा वेळार आमी देवाचेर पात येवंक ना, उरपाटे ताचेर आमी प्रश्न केला, ताचेर आमी दुबावल्या, ह्या सगळ्या घडणेचो उगडास करुया आनी देवा लागीं पातकाचे बोगसणे मागुया. काळजांतान पातकाची दूख धरून एकठांय म्हणया. हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो गोड अपराध. ह्या पासत घेवन सुद्दां सांकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बोगसूं, आमकां सासनाच्या जिविताक पावूं. Krishna
प्रार्थुया. आमचे दोळे बंद करून आमच्यो मागण्यो आमच्यो गरजो मिनीन जेजू फुड्यान दवरुया. आमच्या कश्टाच्या वेळार आमच्या दुखाच्या वेळार तो आमच्या सांगात आसा. सर्वेस्वर आमच्या देवा, सगल्या मनान तुजी बोजवण करूंक आनी भावार्थ आमकां शिकयता त्या प्रमाणे सगल्या मनशाचो मोग करूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो दीव तुजी सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. बसुया. पयलें वाचप जॉबाच्या पुस्तका वेलें वाचप. खरेंच तुमी सांगतात तशेंच तें म्हणून हांव जाणा. आपूण प्रमाणीक म्हूण कोणाच्यान देवा मुखार नीट उबो रावूं येत. ताचे कोडे तो विवाद करूंक सोदीत जाल्यार ताच्या हजारांतले एकल्या प्रश्ना पर्यान तांच्यान जबाब दिवंक जावचें ना. गिन्यान सोर जाणार पदवेन सोर बोलीस तांचे आड उबो रावूंक कोणाक तरी सोकला जायत. शिटकावणी शिवाय तो दोंगर हालयता. एके सुवाते वेले दुसरे सुवातेर व्हरता आनी रागान तो ताचो बोस करता. तो प्रितूम हालयता आनी तिचे सगळे खांबे तोरतरायता. तो हुकूम घालीत जाल्यार सुर्या उदे नासतना रावता आनी धाकणें घालून नोखेत्राचो पडजोर तो लिपयता. ताणें एकल्यानूच अंतरळ मंडोल विस्तारली आनी समुद्राची उंच लारां आपल्या पांयां पोंदाक दवरली. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब जावं दी. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. आनी एकदां म्हणुया. म्हाका राखून दी देवा, हांव तुका शरणा येता. सर्वेस्परा तुमी सांगतात सायबा, तूंच म्हजी दोन देसकाय, तुजे शिवाय आनी कांयच म्हाका ना. तरी देसांतल्या कुड्ड्या देवाक तुमी म्हणटात, कुरानो तुमचें सवें सगलें म्हजें सूप. आमचो जबाब. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. तांचे कुड्डे देव खूब खूब जाल्यात. ताचे फाटल्यान तीं धांवत वेतात. तांचे बरोबर रोगता भेटोवणी करूंक कोदीस ना. म्हज्या ओटांनी तांची नांवां घेवंक ना की ना. आमचो जबाब. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. सवेस्परा तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात. म्हज्या दाजोणें तुजेच आदीन राखून दवरलाय. म्हाका वांटून दिलाय. सुखाचो जागो खरेंच उत्तम म्हजें दायज. आमचो जबाब. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरणा येता. उदकाराक उबी रावया. सर्वेस्vara joy, Sarvesvara joy, Sarvesvara joy, joy, joy. Sarvesvara joy, Sarvesvara joy, Sarvesvara joy, joy, joy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू, तुमची सवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. लोकांक धाडल्या उपरांत तो एकलोच मागणे करूंक दोंगरार गेलो. तिनसांज जातोच पर्यंत तो थंय एकलोच आसलो. होडे भायर दर्यांत पावून ल्हारांनी बडवताले, कित्याक परते वारे मारतले.
फांत्या पहारार जेजू दर्याचेर चलून तांचे सरशी आयलो आणि ताका दर्याचेर चलून येता तो पळवून मृत म्हण समजून ते भियेले आणि भिरांतीन तांणी बोंब मारली. पूण रोकडेच जेजून तांचेकडे उलोवन म्हणले, धीर धरात, हांव तो, भियेव नाकात. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका ख्रिस्ता. क्रिस्ता सोफे म्हज्या मोगाळ भावा भयणांनो, आमी जायतीं जाणां प्रवास करता. आमी गोंयासून हांगा आयल्या नाशिकान, पोती नाशिकातून गोंया वेताल्या आनी जायत्या वाटांनी आमी हो प्रवास करता. कोण कोण ट्रेनीनसून प्रवास करता, कोण गाडयांनी प्रवास करता, कोण विमानासून प्रवास करता, कोण बोटीनसून प्रवास करता. काही लोक मोगाच्या भाव भयणींनो असोच एका बोटीनसून प्रवास करी आसलो. एका देशासून दुसऱ्या देशान ते वचा आसले आनी थोड्या दिसांचो प्रवास, 1-2 दिसांचो न्हय, 6-7 दिसांचो प्रवास तांचो. आनी सगळीं जाणां ह्या प्रवासान ह्या बोटीन आसलोलीं. तांणी तांचो प्रवास सुरू केलो. आदलो कांय लोक ट्युरिस्ट कशें दुसरे गांव फिरोंक भोंवंक ह्या बोटीन आसलोले. कांय जाणां सर्विसीक लागून, कामाक लागून दुसऱ्या देशान वचोंक ह्या बोटीन आसलोले. आनी थोडे लोक आपल्या मायघरा माय देशा वचोंक ह्या बोटीन आसलोले. आनी असो तांचो प्रवास सुरू जालो. 1-2 दीस ते वेले तांच्यांनी प्रवास केलो. बरे भाशेन हो प्रवास सुरू जाल्लो कित्याक दर्या शांत आसलोलो. आनी सगळीं जाणां आमी फुडें पावल्या उपरांत कितें करतले हें चिंती आसली. जी घरा पावोवंकचे आसले ते विचार करतले, दीस मेजताले केन्ना आमी घरा पावतले, आमच्या घरच्यांक भेटतले. आनी हांसोन खेळोन ह्यो तांचो प्रवास सुरू आसलोलो. आनी मोगाच्या भाव भयणींनो, प्रवास सुरू जाल्या उपरांत थोड्या दिसांनीच त्या सुर्याचेर एक दोग एकठांय येतात, काळोख जाता आनी दर्याची लारां व्हडल्यान मारूंक लागतात. व्हडले वारें सुट्टा आनी सगळीं जाणां भियेतात. कित्याक ही बोट आसा ती व्हडल्यान हालोवन दोलोंक लागता आनी सगळीं भिरांत तांच्या काळजान रिगता. आतां आमी आनी वाचोचे ना, आतां आमी बुडटले, आमी मरतले. आनी सगळे जाण वयल्यो बोब मारूंक लागतात. कोण कोण मागणें करूंक लागता, देवाक उलो करूंक लागता. आनी अशी दुखांत आसलोली, वयली बोबो मारी आसलोली सगळो लोक. पूण मोगाच्या भाव भयणींनो, ह्या बोटीन एक धाकटुलो भुरगो खेळटालो. तो खुशाल आसलोलो. ताका कांयच पडोंक ना कितें जाला भायर पळय तें. आनी कोणे तरी वचोन त्या भुरग्याक विचारलें, आरे बाबा, आमी सगळीं जाणां भियेल्या, आमकां खबर ना आमी दुसऱ्या देशान पावतले वो ना, घडयेक आमी बुडोन मरतले. तुका भिरांत दिसना, तूं भियेनाय. आनी हो धाकटुलो भुरगो म्हणटा, कित्याक भियोंक जाय? तो म्हणटा, पळय दुसरो लोक तुका भिरांत येतली तांकां पळयल्यार. तो म्हणटा, ना, हांव भियेना. मागीर त्या मनशान ताका विचारलें, कित्याक भियेनाय तूं? आनी तो म्हणूंक लागलो, कित्याक ह्या बोटीचो कॅप्टन जावन आसा म्हजो बापूय. ही बोट जो चलयता तो जावन आसा म्हजो बापूय. आनी तो म्हजो चड मोग करता आनी ताका जाणा हांव ह्या बोटीन आसा म्हणून. आनी तुका दिसता म्हजो बापूय म्हाका ह्या दर्यान बुडोवंक दितलो म्हणून.
आनी तुका दिसता म्हजो बापूय ह्या लारांनी म्हाका एकटोच सांडटलो म्हणून बुडोवंक दितलो म्हणून ना, केन्नाच ना. तो म्हाका तोडीक व्हरोन पावयतालो. म्हाकाच्या भाव भयणू, हो भावात त्या धाकटुल्या भुरग्याचो आपल्या बापायचेर. आनी ही काणी मोगाच्या भाव भयणू आयच्या विशयाक धरून आसा. आयज आमी विशय घेतला जेजू दोरयाचो लारांचो दोनी. मोगाच्या भाव भयणू, हो आमचो देव, आमी ताची भुरगीं जावन आसा. हो आमच्या कश्टा वेळार, आमच्या दुखा वेळार तो आमकां सांडचो ना. तो सदांच आमच्या सांगाता आसा. ताचें नांव जावन आसा इम्मॅन्युएल. जेन्ना जेजूचो जल्म जावचे आदीं गाब्रिएल देवदूतान सायबीण मांयक सांगलें, ताचें नांव जावन आसा मातेवाच्या पहिल्या शुभवर्तमाना पहिल्या आवेसरांत 23व्या ओळीन आमी आयकता गॉड इम्मॅन्युएल. ताचें नांव इम्मॅन्युएल म्हणल्यार आमचे सोवे देव, आमचे सांगाता देव. आनी मातेवाचें शुभवर्तमान सोंपता 28व्या आवेसरान 20 आनी 8 20व्या ओळीन जेजू आमकां सांगता, पळयात, संवसार सोंपो पर्यंत सदांच हांव तुमचे सांगाता आसा. हांव तुमकां केन्नाच एकटो सांडचो ना. हांव तुमचे सांगाता आसा. ओय मोगाच्या भाव भयणीनो, हो देव आमच्या सांगाता आसा. आमच्या कश्टांनी, आमच्या दुखांनी, जेन्ना जिविताची लारां आमच्या जिविताचे बोटीर मारतात तेन्ना, सगळे कडेन काळोख दिसता तेन्ना, निराशेन आमी आसाव तेन्ना, फुडचें आमकां कांय दिसना तेन्ना जेजू म्हणटा, भियेनाकाय, हांव तुजें सांगाता आसा. ही धैर्याची उतरां, ही बरवशाची उतरां मोगाच्या भाव भयणीनो आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां आयकूंक मेळटात. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी सगळीं कित्याक ना कित्याक भियेता. कोणाक उंचायेची भिरांत आसा, कोणाक खोलायेची भिरांत आसा, कोणाक चडतीची भिरांत आसा, कोणाक देवतेची भिरांत आसा, कोणाक काळोखाची भिरांत आसा, कोणाक एकसुरेपणाची भिरांत आसा, कोणाक चड गर्देची भिरांत आसा, कोणाक आनी जनावरांची भिरांत आसा. खंयची न्ही खंयची आमकां भिरांत आसा, फोबिया आमी म्हणटा. आनी तुमी जाणात, जर देवाचें पुस्तक आमी वाचलें जाल्यार, जाणी अभ्यास केला ते म्हणटात की ह्या पवित्र पुस्तकान 365 मोर दॅन 365 365 पेक्षा जायते कडेन जायत्या वेळार पुस्तकान बरयलेलीं आसा ती उतरां, भियेव नाका, धीर दवर, हांव तुजे सांगाता आसा, भियेव नाका, डू नॉट बी अफ्रेड. हाचो अर्थ कितें मोगाच्या भाव भयणू? देवाक जाणा आमी भिरांतीन भरलेलीं मनशां म्हणून, आमी भियाता म्हणून. आनी म्हणून दर एका दिसा, वर्साचे 365 दीस 365 डेज, आनी दर एका दिसा जेजू देव तुका सांगता, तूं कित्याक भियेताय? तूं भियेव नाका, हांव तुजें सांगाता आसा. ही बरवशाची उतरां देव आमकां दिता. देव तुका म्हाका सांगता. मोगाच्या भाव भयणू, जेन्ना आमच्या जिवितांत कश्ट आनी दूख येतात तेन्ना आमी भियेवंक फावना, कित्याक जेजू आमच्या सांगाता आसा. इल्लोसो वेळ आमी आयच्या शुभ वर्तमानाचेर नियाळ करुया. आमकां सांगला शीस हे एकलेच गेले, ते दुसरे वाटेन वचून जेजून ताका सांगला बोटीर बसल्यात आनी शीस गेल्यात. जेजू तांचे सांगाता ना. जेजू खंय गेला? मागणें करूंक. आमकां सांगला तो एकलो, तांकां लोकांक धाडल्या उपरांत तो एकलोच मागणें करूंक दोंगरार गेलो. 3 जाणांची वेळ जेजू मागण्यांक गेला. मोगाच्या भाव भयणीनो, मागणें आमच्या जिवितांत चड आनी चड म्हत्वाचें. जर तुज्या जिवितांत मागणें ना जाल्यार जिवितांत कश्ट दूख येतले. कौटुंबीक मागणें वय, फामिलीचे मागणें आमकां जाय, पूण आमी खाजगी मागणें करूंक जाय. तें चड मोलाचें. कौटुंबीक मागण्या उपरांत खाजगी मागणें म्हणल्यार तुजो संबंद तुज्या देवाताय. तूं देवाक कितें म्हणटाय? मोगाच्या भाव भयणू, ह्या भुरग्याचो आपल्या बापायचेर उगड विस्वास आसलेलो, भावात आसलेलो, कित्याक ताचो संबंद आसलेलो. तो जाणा आसलो ताचो बापूय ताचो मोग करता. तूं जेन्ना मागण्यान रावतलोय, खाजगी मागण्यान तुजे भितर आसा तो देवा वांगडा तूं उलयशी जाल्यार देव तुका सांगतलो की हांव तुजो मोग करता.
भियेव नाका. ही उतरां मोगाच्या भाव भयणीनू केन्ना आयकतलोय तूं? जेन्ना तूं तुजो संबंद मागण्यान देवाशी घट करतलोय तेन्ना. स्तोत्राकार आमकां सांगता, स्तोत्र 46 40 आनी 6 10वी ओळ. देव म्हणटा, शांत राव आनी जाणा जा हांव देव. केन्ना म्हणटा? तुज्या कश्टांनी, तुज्या दुखांनी. मोगाच्या भाव भयणीनू, केन्ना तूं दुखान आनी कश्टान, जेन्ना प्रश्न आसात, अडचणी आसात, सगळें कितें वायट चल्लोलें आसा, तुज्यान शांत रावंक जातलें? ना, शांत रावंक जावचें ना. पूण असल्या वेळार देव म्हणटा, शांत जा, जाणा जा हांव देव. म्हणल्यार म्हाका पदवी आसा तुज्या कश्टाचेर, तुज्या संकटाचेर, तुज्या अडी अडचणीचेर. म्हाका पदवी आसा, म्हाका ताकद आसा. हें केन्ना? जेन्ना तूं तुजो संबंद देवा कडशी एक करून बांदताय तेन्ना, घट करताय तेन्ना. तूं जाणा जाताय तुज्या खाजगी मागण्यान तो देव तुज्या सांगाता आसा, तो देव तुज्या काळजान आसा, तो देव इमॅन्युएल, तो तुका सांडचो ना, तो तुजो मोग करता. तेन्नाच मोगाच्या भाव भयणीनू, हो बरवसो भावा तूं तेन्ना घट करताय देवाचेर खाजगी मागण्यान, तेन्ना तूं जाणा जातलोय देव तुका सांडूचो ना, देव तुज्या सांगाता आसा. मागणें चड मोलाचें. कौटुंबीक मागणें, फामिलीचें मागणें वय, ताचे उपरांत आमचें मागणें देवाताय, खाजगी मागणें. मोगाच्या भाव भयणीनू, कित्याक आमच्या जिवितांत ही ल्हारां उपरासली, वादळ आयले शिसांच्या जिवितांत? कित्याक जेजू तांच्या सांगाता नासलो. जर जेजूक तूं भायर दवरताय जाल्यार, जेजू खंय तरी दुसरे वाटेक दवरताय जाल्यार, तूं तुज्या पदवेचेर, तुज्या पयशाचेर, तुज्या दुडवाचेर विश्वास दवरताय जाल्यार, तुज्या ताकदीचेर विश्वास दवरताय जाल्यार, हें कश्ट दूख तुज्या जिवितांत येतलें. कित्याक तुवें देवाक सायडीन दवरलाय, मिनींग जेजूक तुवें सायडीन दवरलाय. आनी हे कश्ट आनी दूख तांच्या जिवितांत आसात. आनी सगळीं ल्हारां कश्टाची, दुखाची तुजी रूप आसतली. मोगाच्या भाव भयणीनू, तरी आसतना देव तुका सांडचो ना, देव तुका केन्ना सांडचो ना. 3 साणां भुरग्यान आनी प्रवास सुरू केला. आनी आतां फांत्या पारार, म्हणल्यार सकाळी जेजू तांकां पळोवंक येता. म्हणल्यार मोगाच्या भाव भयणीनू, जेन्ना तुजें सगळें तुजी ताकद सोंपता, तुजे प्रयत्न सोंपतात, तूं निराशेन आसाय, त्या वेळाचेर आमी आयकला जोवाच्या शुभवर्तमानान, तो 38 वर्सां 38 इयर्स तो मनीस त्या बेतसादा म्हणलेल्या जाग्याचेर आसलेलो, निराशेन मरला आनी बरवसो ना फुडें. असल्या वेळार देव तुजो बरवसो जाता. तेन्ना देव तुजो येतलो, जेन्ना तूं सगळें सोडून दितलोय तेन्ना देव तुज्या सांगाता येतलो, म्हणटलो हांव तुज्या सांगाता आसा, भियेव नाका, धीर दवर, हांव तुज्या सांगाता आसा. मोगाच्या भाव भयणीनू, कसो जेजू आयलो थंयसर? दर्याचेर चलोन. हो दर्या उपरासलेलो आसा, वादळ आसा दर्याचेर, वारें आसा. तरी आसतना जेजू मोगाच्या भाव भयणीनू दर्याचेर चलता. दर्याक मोगाच्या भाव भयणीनू, आदल्या घरान हो जुदेवाच्या परंपरा आसतली, तातूंत म्हणटाले ती एक देवसाराचें ठिकाण. देवसार दर्यान रावता, मेळ्यावतमे दर्यान रावतात. आनी जेन्ना जेजू ह्या दर्याचेर चलता, हाचो अर्थ कितें? जेजू म्हणटा, ह्या देवसाराचेर, सैतानाचेर, मेळ्यावतम्याचेर म्हाका पदवी आसा, म्हाका पदवी आसा. मोगाच्या भाव भयणीनू, तो जेजू चलत चलत ह्या शिसां सांगात शिसां लागीं येता. आनी त्या भियेलेल्या शिसांक पयलो शब्द सांगता, धीर घेयात, धीर घेयात, भियेव नाकात, हांव तो हे शब्द मोगाच्या भाव भयणीनू देवाकूच उपकारतात. पयल्या वेळार आमी वाचता सुटकेच्या 3ऱ्या आवेसरान 14वी ओळ, थंय मोइशेस विचारता देवाक, तुजें नांव कितें? हांव लोकांक कितें सांगूंक? तुजें नांव कितें? आनी देव म्हणटा तांकां सांग, आय एम, हांव तो. आनी हीच उतरां आयज जेजू शिसांक सांगता. म्हणल्यार एके भाशेन जेजू सांगता, हांव देव तुजे सांगाता आसा. मोगाच्या भाव भयणीनू, हो देव सदांच आमच्या सांगाता आसतलो, आमकां राखूंक, आमकां सांबाळूंक.
आमच्या कश्टा वेळार जेन्ना तूं कश्टान आसाय, दुखान आसाय, सगळे वाटेन काळोख दिसता, सगळ्यांनी सांडलेलो कसो दिसता, त्या वेळाचेर जेजू म्हणटा भेव नाका, हांव तुज्या सांगाता आसा, हांव तुज्या सांगाता आसा, हांव तुका सांडचो ना. घडयेक दोतोरांनी सांगलां आनीक उपाय ना, घडयेक घरच्यांनी तुका सोडून दिला, तूं काम सोदताय आनी तुका काम मेळना, सर्वीस मेळना, सगळे वाटेन काळोख दिसता, हांव जीव संपोवच्या वाटेर आसाय. त्या वेळार देव तुका सांगता भेव नाका, हांव देव तुज्या सांगाता आसा तुका सांबाळूंक, तुका राखूंक. मोगाच्या भाव भयणींनो, ही उतरां तुमी तेन्नाच आयकतल्यात जेन्ना तूं तुजो संबोन देवा लागीं गोट कोत्तलोय. आनी हाका लागून मोगाच्या भाव भयणींनो, वय मिसाक येवंक जाय, मागणें करूंक जाय, पूण खाजगी मागणें आसूंक जाय. तुजो संबोन देवा थाय. दुसऱ्यांनी सांगलां म्हणून न्हय, ती सामारियेचे बायेन जी जेजूक त्या बाई लागीं जाकोबाचे बाये लागीं मेळिल्ली, उदक काडटाली, ताणीन वचून सामारियेच्या लोकांक सांगलां आमकां तो प्रवादी मेळ्ळा, जो येवचो आसा तो जेजू म्हाका मेळ्ळा. मागीर लोक जेन्ना जेजूचो अनुभव घेतात खाजगी वाटान, तेन्ना तो लोक म्हणटा तूं सांगला म्हणून विस्वास जोरना, फादरीन शर्मा सांगला म्हणून विस्वास जोरना, तुज्या दुसऱ्यांनी सांगला, घरच्यांनी सांगला म्हणून विस्वास जोरना काय, पूण तो म्हणटा हांवें ताका अनुभवला, आमी ताका अनुभवला आनी आमी स्वत मानता हांव तो देवा कडसून येयला म्हणून. मोगाच्या बाबडीनो, हो अनुभव तुजो जावंक जाय, हो अनुभव म्हजो जावंक जाय, खाजगी अनुभव. आनी तेन्नाच तुज्या कश्टा वेळार, तुज्या दुखा वेळार, तुज्या अडचणी वेळार, तुज्या प्रश्ना वेळार काळोख आसतना तुका भिरांत ना, कित्याक तूं म्हणटलोय देव म्हज्या सांगाता आसा. जेन्ना जेन्ना आमचेर कश्ट येतात, दूख येतात, जिवितान वादळ वारे उप्रो आसतात, आमी म्हणूंक जाय जिवितांतले वादळ मारता, म्हणया वादळ मारता तेन्ना मोच्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. व्होडे हालता डोलता आनी संवसार म्हाका लोयता, तेन्ना मोच्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. तेन्ना मोच्या आदाराक पाव, आदाराक पाव. वय मोगाच्या बाब भयणीनो, जेन्ना तुज्या जिवितान हे वादळ आसा, जेजू गुलो मार आनी तो तुज्या आदाराक पावतलो. आमेन. आमी उबी रावया. आमच्या जिवितांतले कश्ट दूख जेजू जाणा, आमची मागण्यो आमच्यो गरजो जेजू जाणा, पूण ताका जाय आमी आमच्यो मागण्यो आमच्यो गरजो ताच्या फुड्यान दवरलेल्यो. ह्याच भावार्थान, ह्या विश्वासान तो आमकां आयकतलो म्हणून आमच्यो गरजो आमच्यो मागण्यो बापा मुखार दवरुया. ल्हान ल्हान वस्तूंनी आमी आमच्या जबाबदारी पाळूंक आनी ल्हानविकायेन चलोवंक शिकोवंक आमकां बापाची कृपा मागुया. दोयाल बापा, तुझ्या पुण्याची मागणी आय. दोयाल बापा, ही मागणी आय. जेजू क्रिस्ताचेर आमचो बावाट दोत दिसाक मजबूत करूंक आनी आमच्या पिरायेन जिवीत तांच्या हातांत घालूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. दोयाल बापा, तुझ्या पुण्याची मागणी आय. दोयाल बापा, ही मागणी आय.
आपणे सोडून आमची सुख रावूंक आपले सगळे गरजो आपल्या कोश्ट सुख दुखान जेजू भेटोवंक आमकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दयाळ बापा, ती मागणी आय. देवान फावो केल्लें देणी आमी समाजान बरें करून शिंपडावूंक आनीक म्हणून व्हडपणान दुसऱ्याची पाड आनी करूंक आमकां बापाची कृपा मागुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दयाळ बापा, ती मागणी आय. ह्या वेळार आमच्यो खासगी गरजो बाळका जेजूक फुडें आमी दवरुया. दयाळ बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय. दयाळ बापा, ती मागणी आय. आमी बाळका जेजूचें नव्यान घेवया. सगळीं तिमी घालया. एकठांय आमी म्हणया. ये जेजू, तुवें जें सांगलाय, मागात आनी तुमी घेतोल्यात, सोदात आनी तुमकां मेळटोलें, दारार मारात आनी तें तुमकां उगडटोलें. मारिया, तुजे भोव भाग्यवंत मायेची मजतीन हांव दारार मारता, हांव सोदता, हांव मागता, म्हजो उपकार म्हाका फावो कर म्हूण. हांगा तुजें मागणें माग. दुसरें मागणें. ये जेजू, तुवें जें सांगलाय, सगलें जें तुमी म्हज्या नांवान म्हज्या बापा लागीं मागशात तें तो तुमकां दितलो. मारिया, तुजे भोव भाग्यवंत मायेची मजतीन हांव ल्हानविकायेन आनी ताकतीन तुज्या नांवान तुज्या बापाक उलो मारता. म्हजें मागणें आयकून घे. हांगा तुजें मागणें माग. तिसरें मागणें. ये जेजू, तुवें जें सांगलाय, स्वर्ग आनी संवसार सोंपतलो, पूण म्हजीं उतरां केन्नाच सोंपची नात. मारिया, तुजे भोव भाग्यवंत मायेची मजतीन हांव विस्वासता. म्हजें मागणें फळादीक करतलोय म्हूण. हांगा तुजें मागणें माग. मोगाळ बापा, ही आनी जायती आमची मागण्यो, आमच्यो गरजो, आमचे आवडे, आमच्या काळजान आसात तें आमी तुजे कडेन उक्ते केल्यात. तुका जाय तशें तें तूं आमकां फाव कर. आमी मागता मिनीन जेजूची नांवी. आमेन. बेटोनी वेळार गीत घेवया. C37. तुझ्या पवित्र दोळ्या मुखार बापा एको चोडो दवो. जेजू निर्मळ भुरगो तुजो उड्या भितर लिपतात कोणयो. तुझी जेजू सोवे सोगली किरकोळ पातकी भुरगी तुजी गोवाच्यो कोणयो आमी उदकाचे थेंबे आमी जेजूचे
제주제 사대야미 मोशा भाव भयणीनो मोशे आनी तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमी तुजी चाकरां तुजे वेदीचेर ही दाणां हाडून दवरता. प्रसन्न जावन ती मानून घे आनी ती बदलून ताचे वरवीं तुजी सोडवण आमकां लाभय. आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूची नावी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वे ही स्पोरा आमच्या हा देवा दिन वासुया. ओय अशी आमी करूंक फावो. सर्वे स्पोरा पवित्र बापा सोर पदवीदार आनी सासणाच्या देवा सर्वकाली आनी सर्वताई आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिनवासनेची तुका कसलीच गरज ना. तरी तुका आमी दिनवासाव जाल्यार हें तुजें आमकां आनी एक देणें. आमच्या दिनवासनेच्या प्रार्थनान तुजी ओडवीक बिलकूल चोडना. तरी असले प्रार्थना करून क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुजे कृपेन वाडोत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतां सदोलबार तुका मान भोवमान दितात. तांचे बराबर आमी तुजे किर्तन निरोन तोरी गायता. पोवीत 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संवसार बोल्यात तुज्या वैभवान. ओ स्वर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ स्वर्गी तुका जय जय. तुका जय जय. आमच्या हात जोडून भक्तीपणी हे मागण्यान वांटो घेवया. बापा खरोच तूं पवित. तूं सगल्या पवितपणाची सोर. तुज्या पवित आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासत समर्पणची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो खूब परगोटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला. जेजू नव्यान येतलो.
बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि ही सोडणीची खास तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आणि तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आणि जेजूची कूड आणि रगो सेवतले आमा सोमेसांक पवित्र आत्म्या उर्वी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पोरा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडोस कर आणि फ्रांसीस आमच्या भोगवंत बापा, बार्थोल आमच्या गवळी बापा आणि सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. इलो वेवगी रावन आमच्या कुटुंबांसून जी कोण मरण गेल्यान तांच्या आत्म्या पासत मागुया. कोण नासलेल्यांच्या आत्म्या पासत पुरगतींतल्या आत्म्या पासत मागुया. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेसांक तुजे पोरजळीत मुखामोळ पळेवूंक फावो कर. आमा सोमेसांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माई सांगाती बागेवन जुजे तिचो पती बागेवन धर्मदुता आणि सर्व खाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता उरवी. त्या जेजू उरवी, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवोंदोन आणि वैभव तुका सासणाच्या सासणा. अशा बाबळीनू जायत्या लोकांनी आमकां मागोंक सांगलेलें आसा. हे मागणें म्हणटना जांचो जल्माचो दीस आसा काजाराचे वरो समोर उमतात, जुबली समोर उमतात तांचे पासत आनी जाणी जाणी आमकां मागोंक सांगला त्या सगळ्या पासत आनी आमच्यो ज्यो गरजो आसात ते मिनीन जेजूच्या फुड्यांत येवन आमी एका भावार्थान एका विश्वासान बापान शिकयलेले प्रार्थन एकठांय म्हणया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुगे नांव पवित्र जावं, तुगे राज तुजी कशी सकाळ तशी संवसार आमचो दिसपटो गिराय आज आमकां दी आणि आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आणि आमकां ताळणेन पडोंक दिवं नाका पूण सोर वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वचरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, हांव म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट काड आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमची सोबे आसूं. हास्य तोंडान एकामेकाक शांती. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. मग अशा भाव भयणू वच तशीच जाचो वाऱ्याचेर वादळाचेर दर्याचेर जाका पदवी आसा तो ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोर आमी सुबाकी. सुम्यान म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
ख्रिस्त प्रसादाच्या वेळार गीत घेवया D43. तुका आमची गरज जेजू सोडवणारा तोकलेक जशे सादे तोशे आमी तुका तुका आमची गरज जेजू सोडवणारा तोकलेक जशे सादे तोशे आमी तुका नेणार मुशाशी कोण भुकेलोल्या जेवण तालेलोल्या पिवण पिडे वता गिलास बुजी वता कादार दुखे साल्या बुजवण उदर काचा पावून तुका आमची गरज तुका आमची गरज जेजू सोडवणारा तोकले जशे सादे तोशे आमी तुका तुका आमची गरज जेजू सोडवणारा तोकले जशे सादे तोशे आमी तुका काळजांत उजवाड पाको मेलाचो पाय घालून वाचूक लोल्या सोदून आदियो पोतून हाडून तुजी दोळ्या मोया आनी बापाचो मोग सगळ्यांक साको दिवून तुका आमची गरज तुका आमची गरज जेजू सोडवणारा तोकले जशे सादे तोशे आमी तुका तुका आमची गरज जेजू सोडवणारा तोकले जशे सादे तोशे आमी तुका जाती गाती सोडून वेगवेगळो चार काडून बापोण शांती बाळगून नवो समाज बांदून एक मनशाचे होम एकेकाचे व्हडपण सोदलेन उर्बेन रागून तुका आमची गरज तुका आमची गरज जेजू सोडवणारा तोकले जशे सादे तोशे आमी तुका तुका आमची गरज जेजू सोडवणारा तोकले जशे सादे तोशे आमी तुका दुस्मान गायो सोपो रागा उसोपालो गोरच्या गोरा बायला इशा बोतीन सोनो शांतीचो दाखोरो दोशी जाल्या एकठांव पोरी स्वस्ती राया तुका आमची गरज तुका
आमची गरज जेजू सोडवणारा तू ख्रिस्तोचे झाले दोषी आम्ही तुका आमची गरज जेजू सोडवणारा तू ख्रिस्तोचे झाले दोषी आम्ही तुका. इल्लो वेळ आम्ही शांत राहूया. आमचे दोळे आम्ही बंद करूया. जेजू आमच्या काळजांत आयलेलो आसा. ताचेशी आमी उलोवया. आमची भिरांत ताका सांगुया. आमच्या जिवितान उपरासलेलें वादळ ताका सांगुया. कश्टांचे वादळ, फायनान्शियल वादळ, बेकारपणाचे वादळ, खंयच्या पातकाचे आमी गुलाम आसा जाल्यार गुलामगिरीचे वादळ जेजूक सांगुया. जेजू हांव तुजेर पात येता. ह्या वादळांतलो म्हाका वाटायतलो म्हणून म्हाका शिकव ह्या वादळांनी शांत रावंक आनी जाणा जावंक तूं म्हज्या सांगाता आसा. तूं म्हाका सांडचो ना. ही बरवशाची उतरां आमी घेवया आयच्या वेळार. जेजू सांगुया म्हज्या कश्टांनी, म्हज्या दुखांनी, म्हज्या आकांताच्या वेळार हांव फकत आनी फकत मिनीन जेजू तुजेरच हांव पात येतलो. तुजेर हांव पात येता जेजू मोगा. तुजेर हांव पात येता जेजू मोगाळा. रस्त्याची मोडामध्ये, रस्त्याची मोडामध्ये आयल्या वेळा, आयल्या वेळा तुजेर हांव पात येता. तुजेर हांव पात येता जेजू मोगाळा. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा, सोडवणेच्या ह्या जेवणान तुझें जिवीत आमकां दिताय आनी सासणाच्या सुखांक पावूंक आमकां आदार फावो करताय. ह्या तुज्या देण्या वरवीं कोरो भावात सदां स्थिर उरूं आनी वाडत वचूं आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात त्याच जेजूच्या भावार्थान तुमच्या कश्टामध्ये, तुमच्या दुखामध्ये जेजू तुमच्या सांगाता आसा हाचेर विश्वास धरूंक तुमकां धाडटा. देवाचे Ra
सा